दर वर्सा सरकार सांगत आयला प्लास्टर ऑफ पॅरिसाचे गणपती हाडू नाकात, पुजू नाकात। गणपती चित्रशाळेन वा गोंयांत भायल्यान हाडिल्ल्यो मुर्ती सापडल्यो जाल्यार जप्त करतले। तरीकूय बऱ्योच मुर्ती उफेताना दिसल्यो। लोकांनी कागाळ केली। पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान जप्त करून त्यो व्हेल्योय बी। गोंयांत प्लास्टर ऑफ पॅरिसाच्यो मुर्ती पावल्योच कश्यो? अडवलपालची ही घडणूक लोकांची नदरेक आयली। विसर्जन केल्ल्यो श्री गणेशाच्यो मूर्ती मोडके तुडके अवस्थेत उफे येतात, आडवे तिडवे पडल्यात। तांणी पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक कागाळ केली। तांणी येवन त्यो जप्त केल्यो। शिगमो सोंपलो तरी कवित्व फाटल्यान बाकी उरता, तशें हांगा जाला। उमेदीची आनी श्रद्धेची चवथ सोंपली तरी गणपती बाप्पाच्या मुर्त्यांची दुर्दशा पळोवपाची पाळी कोणे हाडली हे सोदचेच पडटले। हे गणपती मरे गोंयांत चड असले करिना। म्हाका दिसता ते कोल्हापुरात ते साठीसून हाडटा अशें पाडीसून ते साठीसून, आनी म्हाका दिसता गोंयांत एक गणपती करता न्हू ते लोक हाडटा दिसता आनी हांगासरले म्हणून विकता, अशें कांय तरी चल्ला विकत अशें म्हाका दिसता। पूण आतां म्हाका दिसता तुमकां सांगा एक प्रश्न आसा की हेतून लोकांनी जागृत जावपाची गरज आसा दिसता तुमकां? जागृत जाता, जे जागृत जाता, कोण शाणे आसा न्हू आनी कोणाक मातयेचोच पुजूंक जावं दिसता ते मातयेचे हाडटात। पूण थोडे हे करता ताका नायला ना रे, थोडे आपले बरो मोठो जावंक आमचे मोठो गणपती हाडूंक मातयेचो मोठो उखलना न्हू, पूण ताकडे हाडटा। आनी आमी आतां लोकांक फुडें सांगता की बाबा फुडें PSCचे हेचे हाडूं नाका, साडू मातयेचेच हाडा, अशें मातशी जागृती करची पडली। आनी कितें आतां वर्साच्या वर्सा आमकां अशेंच घेवन बसचें पडटलें। गांवांतलो माधव गाड म्हणून हेच्या नजरेक पयलीं आयले, तेणें म्हणजे आमच्या पंचायती कडेन संपर्क साधलो। सरपंचाक सांगलें की अश्यो अश्यो मुर्त्यो थंय आसा, त्यो दिसपाक बऱ्यो दिसना। तेन्ना तेणें गोवा प्रदूषण आनी हेचे कडेन आमी संपर्क केलो। ते लोक आयले, आज रिक्षा घेवन आयले आनी चार पांच मनीस आयले। सांगपाची गोष्ट म्हणजे तेंच्या ऑफिसरांनी सुद्दां आमकां हेल्प केली, आमच्या गांवच्या लोकांनी हेल्प केली। आनी जे गणपती आहा, गणपती हो आमचो हिंदू दैवत, आमी ताका सगळ्यात पयले स्थान आमी ताका दिता। तेन्ना आमचें कर्तव्य आसा की तेचें वेवस्थीत विसर्जन जावपाक जाय। आनी हांव अख्ख्या गोंयांतल्या लोकांक सांगता की तुमी घरान ल्हान मुर्ती हाडल्या जाता, पण ती मातयेची हाडा, कारण अशें दृश्य दिसतना हांव तुमच्या पांयां पडून तुमकां विनंती करता की अश्यो मुर्त्यो हाडूं नाका। आनी दुसरें हांव सरकाराक सांगता, आमच्या मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक सांगता, तुम्ही चवथी कडेन मिठाई हे ते अन्न सगळें चेक करतात, पण चवथी पयलीं जे कोल्हापूरसून ज्यो मुर्त्यो येतात तेंचेर तुम्ही धाड घाला, तुम्ही ते चेक करा। एक वेळ 4 दीस पयलीं सगळें चेक करून तेचेर हें घाला, कारण लोकांची काय चूक ना। आता आमी प्लास्टीक म्हणटा, गुटखा म्हणटा, जर फॅक्टरीज जर तुम्ही बंद करशात किंवा तेचेर कितें नियंत्रण घेतात जाल्यार ते कमी जातले। आता हे कोल्हापूरच्या 2 वर्सांक हे खूब जाला की ल्हान मुर्ती सुद्दां लोक बरी दिसपाक जाय, लायटीचेर डेकोरेशनाचेर बऱ्यो दिसता, कलरींग बरें आसता म्हणून हे हाडटा। पण हांव तुमकां विनंती करता की हे आतां दुसरी गोष्ट म्हणजे हे जे उदक वता हे आमच्या वसनोडा प्लांटाक वता, पिवपाक वता, हेतूंतलो जो कलर आसा तो कसलो आसतलो किंवा ती माती कसली आसतली काय, हे सगळें आमच्या जिवाचेर धक्को हे येता। तेन्ना हांव गोंयाच्या लोकांक सांगता, चवथ बरी साजरी करा, परंतु असल्यो मुर्त्यो कोल्हापूरच्यो हाडूं नाका। आनी सरकारान हेचेर फुडल्या चवथीक जरूर विचार करचो।